Roads in Mandre have gotten from bad to worse, with some areas having potholes as deep as 7 inches. While lives are undoubtedly put at risk, the potholes have also led to losses in the form of damage to vehicles and traffic jams. Our reporter Sandeep Kamulkar comes to you with the story. पळयता म्हाज्या फाटल्यान हो चोपडे टू मोरजी रोड पळय हे तुमकां दिसता न्हय रस्तो खंय आहा तो सोदचो पडटा खड्ड्यान रस्तो सोदचो पडटा म्हाका दिसता एकय असो रस्तो ना की हे इतले डेंजर खड्डे पडलेले आसा आतां खंयचो खड्डो सोदता देव जाणा सरकार आनी म्हाका दिसता हें जावचेंय बी ना कशें दिसता काम चवथी मेरेन जर जायना हांगासर खूब लोक पडलेलो आसा वयता वयता थंय आमी जे गोवा 365 जितले हॉटस्पॉट दाखयल्ले आहा तुमकां सगळ्या थंय कितलेशे लोक पडलेले आसा आनी कितलेशे लोक मोडलेले आसा आनी खूब धाडावल्ले आसा आत्तां तुमी पळयल्या जाल्यार भुरगीं वयता भुरग्यांक व्हेल्लेले आसा ती भुरगीं कशी हांगासर कशे गाडयो चलयता कांय समजना तांकां कशें हाडपाचें कशें व्हरपाचें तें कळना म्हाज्या फाटल्यान गाडी येता ती पळया आतां ही बस येता ती पळया ताका रावचें पडटा तो सुद्दां आपली गाडी भायर काडिना कारण भायर गेल्लेली गाडी येना भितर येना मोरजे टू चोपडे मांद्रे सगळे रस्ते व्हणे पडले आनी हे व्हण्यान उदकान हे उदीक भरले कोण कोणाक कळना स्कुटरकार कितकेशे पडले बाबडे कितले व्हण्यानी पडले लोक कितले आनी कोण मेले कोण हे गव्हर्मेंटान आमचो तो MLA आहा न्हू जीत आरोलकर तेणी हांगा लक्ष दिवपाचो तेजो कांय लक्ष ना 2.5 वर्सां जाली जिखून येयले 2.5 वर्सां जाली तेणी कांयच पळोवंक ना हांगर रस्ते आहा ते बेश्टे पेज मारल्या आनी मशिनरी हाडल्या मशिनरी हाडल्या कित्याक ती पावसान काम करून सांगताले CM सांगताले कितें पावसान रस्तो करूंक मेळटा पावस कितकोय लागल्या रस्तो करूंक मेळटा खंय पावलें हें मशीन कोणाक दिलें तुमी खंय केलें हें मशीन दिसाना अशें रस्त्यार कितें दिसना आतां लोक पडोन मरतो कोण तुमी दितल्यात ते 4 लाख कितें 5 लाख तुमी दितात न्हू फंड तो मेले कोण दितल्यात मागीर रस्त्यार पडोन हे असले व्हणे हे रस्त्यार हे आमच्या लोकल आमदारान हे भोवन पळोवपाचें जर हे जर रस्ते जायना पळय चोपडे तो आमचो चोपडे एक रस्तो खणून दवरला आतां 15 दीस जाले थंय कोण बाबडो काल ट्युरिस्ट एक पडलो भितर आमी काडलो ताका व्हण्याचो रातचो कितें अशें जालें कित्याक आमचे लोकल आमचे मरता हांगर व्हण्यानी पडोन हे रस्ते करूं ना कित्याक ते तुमी करिना कित्याक रस्ते करिना तुमी हे लोक मेल्याकूच तांकां फोन दितले तुमी मागीर तो फोन तो मरता तो खावपाक आसतलो काय नासतलो मागीर तो ते कोण खातले फोन ते दिलेले. To seek clarity on whether the government was aware of the issue, Goa 365 questioned Mandre MLA Jeet Arolkar, and this was his reaction. थंय झाड लायला थंय एक डेंजर स्पॉट आसा तेच्या फुडें ते हें काडटा गाडयेचें काम करता न्हय तेच्या फुड्यान एक आहा ते सद्या लावप आनी विरोध करप हे खूब इजी जाल्लें ना विरोध न्हय तो विरोध आयक म्हाका उलोव न्ही तूं उलयला हांव सांगता तुजे प्रश्न झाड लावप हें करप सोशल मिडियाचेर आनी मिडियाचेर वायट दिवप इजी आसता पूण टॅक्निकलिटी पयलीं पळोवची आसता उदीक भरला पावस पडटा तेचेर उदकान आमी बेतो घालया सांग उरतलो माती तरी घालून जाता टेम्पररी माती कितले फावटी घातली माती उरता पावस टेम्पररी आतां लोक टेम्पररी माती सुद्दां लोबर सुद्दां घातले जाल्यार उराना हांवें हे तूं मुद्दाम वच आनी सगळें चॅक कर हे आमी 2 वीक जाले घालीत आहा परत पावसान वयता पावस इतलो पडला पावसान सगळे भरलेले आहा आनी हेका सोल्युशन हांव तुका सांगला मातसो कमी जाला जेट पेचर येवन कंप्लिटली पॉट होल्स सगळे काडटा रोड हे आमी पॉट होल्स म्हाका म्हाजे मे म्हयन्यान प्रत्येक टायमार रिव्यू मिटींग 15-15 दिसांनी PWDची घेतल्या पॉड होल्स एकूय दवरूंक नासलो आतां कितें जाला पॉड होल्स जेन्ना भरतात तेन्ना खंय तरी टेम्पररी आसता ते आनी दुसरें म्हटल्यार आतां पावस इतलो पडला सगळ्या वाड्यान उदीक भरला आनी जे पॉड होल्स काडलेले परत खड्डे पडोन आनी खड्डे जाले फॉर एक्झाम्पल हरमला परिस्थिती पळयता तिट्यार वयता आग्राचेर कितें परिस्थिती जाल्या बायक हांव स्वता गेला थंयसर पावस उदीक धोपारभर भरले तेन्ना गाडयो पडटाले म्हाज्या फुड्यान पडले हांवें उखल्ले पूण उदीक भरल्या कारणान जेट पेचर येवं शकना जेट पेचर रेडी आहा उदीक आमी रावल्यात उदीक मातशें पावस कमी जावनी उदीक हें जावनी जेट पेचर येवन इमिजिएटली पॉट होल्स काडटले आतां ह्यो सगळो जो रोडाचो इशू आहा ते ऑलरेडी एस्टिमेट जावन तेचें टेंडरींग आतां प्रोसेस स्टार्ट जाल्लो आहा बाय सप्टेंबर नोव्हेंबर कामूय स्टार्ट जातलें केरी टू चोपडे. Sandeep Kamulkar, Subhashish Govekar and Bhakti Pai Balgi for Goa 365.